सेक्रेटरी विकास भगत गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे कावन्सिलर मेशू करता। हांव सगळ्यां पयलीं तुमकां सांगूंक सोदतां की जे पळय खंय उडी मारपाक सोदता तो सांगून मानना तसो हो मेशू आज तुमकां आपयलो तेंच ताजें मोठेपण। आपोवन तुमकां विचारता बाबा वचूं काय म्हूण गोवा फॉरवर्डाक झूप करून एकलोच उडी मारना। हांगा सगळ्यांनी तुम्ही पळयलां ह्या राजकारणाक हेवटेन निवडून येवप तेवटेन उडी मारप, हेवटेन आयलो तेवटेन धांवप, तशें ताणें केलें ना। ताणें आज सगळ्यांक आपोवन हाडून तुमकां हांगा मिटींग घेवन तो विचारता वचपाचें कशें करपाचें तें। तशेंच हांव तुमकां सांगता फुडें आतां इलेक्शन आसा म्युन्सिपाल्टीचें 10 तारखेर तांकां केस चालू आसा। 10 तारखेर हें दवरलां आर्गुमेंट आनी 12 तारखेर ऑर्डर आसा ह्याच म्हयन्याक। तशें हें इलेक्शन आतां येदो सांगलें तशें सरपंचान केन्नाय जावपाक शकता, पावसा दडकें न्ही केन्नाय। हें राज्य तशें चलत अशें हेंच चलून गेलां, खंयच्या टायमार इलेक्शन जावपाक शकता। तेन्ना हांव तुमकां सांगता गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे हाजे आमी सगळे एकवटान रावया आनी आमी आमचे सगळे मेंबर बी ते आतां काडटले फुडें ते मेंबरा खाला रावन आमी सगळे एकवटान रावया आनी गोवा फॉरवर्ड पार्टी आमी सपोर्ट करया। आनी तशेंच ह्या वाड्यार आमी तुमकां सांगता फुडें मेशू परत निवडून पयर सांगलां तुमच्या हांगा शिमतरी हें आशिल्लें तेन्ना मेशू परत एक फावट निवडून दिया म्हणून। तेन्ना खंय बसल्यार ताका परत एक फावटी आमी निवडून हाडपाकूच जाय, कित्याक ताणें आपलो पावर दाखयला कसो इतल्या सांगता आनी देव करता। आणि गेले क्वेश्चन फकत काय ना ताका आतां आमची हितून तो येयला तुमगे हितून गेला सो तूं ताका कितें दिवपाक शकता आमची सांगली आमच्या खातें तूं फूल सपोर्ट आमचो आहा, तूं वच आमच्या केन्ना आडयलो ना, तूं आहा आमी हे आयज पासून। सो म्हगेले पयस फकत तूं ताका कितें दिवपाक शकतलो इतलें। सो आमचो लोक ताका सगळो रेडी आहा, तो पळय आहा तशें आमी हे फूल सपोर्ट आनी तो खंय बसता फूल सपोर्ट आमकां काम करतले। हिंग मेळना मामुसाय मेळना कोट्यार वयतत एक ताका आमी हाडपाक जायो आमची इच्छा आहा। कित्याक ताणें सांगल्यार नांव दवरलां आनी कोण ना ऑपोजिशन म्हणून तो फकत पोटां दुखता म्हणटा ताणें काल हांवें ताका इंस्ट्रुमेंट दिलो पोटां दुखता म्हणून। सो त्या मनशाक फक्त भितर म्हणटा तोच एकलो तो हो विचार सारको मरे ताका कितें तें आमकां मातशें सांगून दी ताका कितकोन पद मेळटलें ओके।